आता जी 2027 निवडणूक जातली ताका टाइम आहा. सध्या जिल्हा परिषद निवडणूक म्हणजे ही मिनी विधानसभेची निवडणूक आणि पेडणे तालुक्याचेर सगळ्यांचो लक्ष आसा. तुम्ही लक्ष घातले आणि बऱ्यापैकी अमित सावंत आणि दीपक कलंगूटकर हे बरे सक्रिय असतात. कॅन्डिडेट सर कितें ठरयल्यात काय अजून चर्चा आसा? अमित सावंत बाबा निकेत हे आमचे कॅन्डिडेटूच अशे पूण कशें आहा तें आतां रिजर्वेशन कशें कितें जातलें हें आमी मातशें बेगीन अनावन्स अशें केलां. पयलींच आमी गावतलेच म्हणून फुडें आयिल्ले. सरकारा कडेन एकूच उरता म्हणटा तें थंय कितें तरी चिटींग करप नाजाल्यार रिजर्वेशन परतें हाडप अश्यो वस्तू जावंक शकता. ह्यो जर जाल्यो ना जाल्यार हेच कॅन्डिडेट आमचे जे उलयतात जे लोकां खातीर झगडटात आनी जे हांगाचे लोकल कणखर नेतृत्व घेवन फुडें वतात त्या मनशांक आमी आमच्या पक्षान स्विकार केला. त्या लोकांकूच आमी आमचे आवाज फुडें करूंक सोदता. पूण रिजर्वेशन कशें जातलें हें पळोवंक जाय. ज्या दिसा जातलें त्या दिसा आमी तयार आसतले हें म्हाका दिसता. आणि अलायन्स आसा इतर पक्षाबरोबर काय स्वतंत्र लढयतले गो फॉरवर्ड? समविचारी जे लोक आसात जे गोंयकारवादी शक्ती एक जावंक जाय अशें सगळ्यांक दिसता. आमकां बरोबर घेवन फुडें वचप हें म्हाका सारकी वाटशी दिसता ती आमी सोदतले. कितें आसतले सर मुद्दे फुडले तुमचे विधानसभेच्या निवडणुकीक म्हणजे जिल्हा गोंय हें गोंय उरपाक जाय. येस. आज जे भशेन जालां आज लेटस्ट आयकूंक येता की पयलीं पुलीस स्टेशनार चोरी जाली म्हणजे पुलिसांक चोर येवन चोरतात. ही आज परिस्थिती आहा म्हणजे कंप्लीट कॉलेप्स ऑफ लॉ अँड ऑर्डर मशिनरी हें गोंयांत जाल्लें. गोंयांत दिल्लीचें प्रदुशण गोंयांत येवन जालें. सो हें सगळें जर पळोवंक लागलें जाल्यार गोंय हें गोंय उरना आनी गोंय हें गोंय उरना जाल्यार गोंयची संस्कृताय गोंयची परंपरा आनी हे सत्ता कितें आसात ते आमी देवी कडेन मागून आनी देव देवता कडेन मागून गोंय हें गोंय राखपा जाय आनी फुडें वचपाक जाय. आनी वतना आमचे कडेन एक क्लियर प्लॅन आसपाक जाय. एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन खातीर एक आमी सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन द कंट्री अशें काही फिगर जाता. जाल्यार बरे लोक शिकतात आनी ताजे फुडें तांकां नोकऱ्यो सरकार विकता. हें सगळें जेन्ना जालां ताचे खातीर सर्वसामान्य गोंयकारांक न्याय मेळटा. आजचे दीन म्हणटा ते फक्त निवडून आयिल्ले बीजेपीचे कार्यकर्ते आनी जे थोडे टट्टू आहा तांचेच आजचे दीन आयल्यार पब्लीक सगळे रडटा. हें पळयलें जाल्यार बदल म्हणटा ती गरजेची. बदल हाडपा खातीर सगळे एकच जावं फुडें वचूंक जाय. तें आमी देवाचे आशिर्वाद सर आणि एक आता म्हजे घर येवजणे अंतर्गत सध्या जनजागृती सुरू आसा आणि हो कायदो म्हणटा तो 2014ची जी घरां आसात ती करतले म्हणटा ते कायदेशीर. पूण त्याच्या उपरांतची घराचो काय सांगना तो. आणि जेन्ना कायदो करतात पळय आता 2025 हो कायदो केला न्हू त्यापासून ती चालू जावपाक जाय न्हू. हेचेर तुमची काय आसतली सर विधानसभेन बी भूमिका? जनजागृती काय इलेक्शन कॅम्पेन सरकाराचे पयशे भरून बीजेपीची इलेक्शन केली हो प्रश्न. बीजेपीक संवय आसा की इलेक्शनाचे पयशे रेग्युलरायज आमी करतले आनी हें सांगप बायलां खातीर एक स्कीम काडप आनी इलेक्शन जातकच ती स्कीम फाटल्यान घेवप ही तांची स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर जाल्लो. सगळे इलेक्शनाक हे मुद्दे घेनासतना तांकां इलेक्शन दवरूंक जायना. तांणी ह्या इलेक्शनाक हे म्हजें घर म्हणटा घेवन आयिल्ले जेन्ना लोकांची शेतां काबार जाली आमी तांकां सांगलें म्हजें शेत हाड शेतकारांक पावत. 2 दिसांक मुखेलमंत्र्यान अनाउन्समेंट केलो पूण ही पोवन तांची तकली इतले 33 लोक एक आसून तांकां गरीब शेतकाराची अवस्था कितें जाल्या हें पळोवपाक दोळे बसून तांचे उडे जायले. ही आज गोंयांत परिस्थिती आहा. गोंयांत गोंयकारांची मतां मेळटलीं काय ना हाची गॅरंटी ना म्हणून अश्यो स्किमी हाडल्या ज्यो स्किमी चड करून दुसरे कडेन जे वोट बँक्स आसात हे वोट बँक क्रिएट करपा खातीर जाला अशें दिसता. हें कित्याक दिसता कित्याक इलेक्शनाच्या सामके पयलीं ही स्कीम हाडल्या. 2022 सरकार निवडून आयिल्लें होच मुखेलमंत्री आशिल्लो होच हावसिंग मिनिस्टर आशिल्लो जाल्यार स्कीम हाडून कित्याक 3 वर्सां कित्याक लागलीं आनी 1 वर्सान आतां इलेक्शन येवपाचें.
म्हणटकर अशें दिसता की पांयार सकयली जमीन हारल्या आनी ताचे खातीर लोकांच्या कानान घालपा खातीर एक कितें तरी हेस्टिली केल्ली स्कीम, जी स्कीम तूं म्हणटा ते भशेन रिट्रोस्पेक्टीव आनी प्रोस्पेक्टीव कायद्यान एक सदांच हें आसता की प्रोस्पेक्टिवली जावची आसता, फाटल्यानल्यान तुज्यान स्कीम रिवर्स मारून हाडूंक जायना, पूण ती हाडल्या अशी की ती अधुरी आहा आनी ताजेर फुडें आमी मॉडिफाय करून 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 म्हणून मतां घेत रावप अशें तो प्लॅनूच तसो आहा की एक संपूर्ण एक क्रिएटीव स्कीम अशी ती ना, ती लोकांच्या कानान घालपाची स्कीम, मतां घेवपाची स्कीम, लोकांचें बरें जावपाची स्कीम ना. ही जिल्हा परिशद इलेक्शनाक सेमीफायनल जिखोवपाक बीजेपीक फाटल्या दारांतल्यान एक चार्जर लायिल्लो चार्जर, ताका काय ना. थँक्यू सर.